भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवरम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करूनच जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोष तुवें दया केली ताच्या माया औंकार मरी फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरी फात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझे राज समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा प्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा प्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा प्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. गोंड्या मोजा नमन तुका वर्षांच्या माय महिन्याची तुलो प्राणी चरणात तुझ्या लागता माये नाबाशिक आमकां देणे मोराची पापा जकारिया प्रवादी पुस्तकान 22:12 ओळी 10. जकारिया चॅप्टर 12:10. पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासियांचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वतयतलो. परतून म्हणटा पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासियांचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वतयतलो. दयेचो आनी मागण्याचो मागण्याची जिवी जिवोवचो आत्मो आज हांव तांचेर वतयतलो. दिव्या अर्गा त्या बापाक ताणें केल्ल्या भासोण्या खातीर ताच्या अगणीत मोगा खातीर बापा तुका आमी अर्गा दिता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिनवासता. तूं विस्वासी, दयाळ, काकुळदार
मोगाळ आमकां सांबाळतलो, राखतलो, आदार दितलो. तुज्या वर्त्या मोगाक आमी तुका अर्घ दिता, स्तुती करता आनी वाकणटा. म्हज्या मोगाचे न्हू फेंतेकोस्ताचो फेस्ताचो परबेचो दीस आयचो. पवित्र दैवी सकत तुमचेर, तुमच्या भुरग्यांचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर जण एकल्याचें देवून येवं दी आनी आमचें रूप नवें जावं दी. आमचें रूप नवें जावं दी. आमची काळजां मनां दादोशी जावं दी. हांगा म्हणटा प्रत्येक तरान जॉयल चॅप्टर 2:18 पळय. जॉयल चॅप्टर 2:18 एक वाचया आमी. तेन्ना सर्वेस्पर तेन्ना सर्वेस्पर आपल्या देशाच्या आपल्या मोगान भरलो देशाच्या मोगान भरलो आणि ताणे आपल्या आणि परजेची ताणे आपल्या परजेची काकूट केली. आपल्या परजेची काकूट केली. देशाच्या मोगान तो भरलो. जॉन चॅप्टर 3:16 देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की एकल्या आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक सगळ्या मनशा कुळा खातीर ताणें समर्पण दिलो. हांगा म्हणटा की देव आपल्या देशाच्या मोगान भरलो. ओळी 19 वाचया आमी. सर्वेस्परान आपल्या परजेक जाप दिवन म्हळें पळया हांव आतां तुमकां गंव दाकसरो आनी जैतून तेल धाडटलो आनी तुमी दादोशी जातल्यात. तुमी दादोशी जातल्यात. दादोशी हांव धाडटा ते खावन जे तुमी दादोशी जातल्यात. हांव धाडटा जेजू म्हणटा हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां मजतदार धाडटलो. तुमी दादोशी जावंक जाय. दादोशी एक उडास करा. आमी घट्ट जेवता आमी दादोशी जाता की ना. परतून अर्द घंट्यांनी भूक लागता. आमी कितले पियेता दादोशी जाता की ना. परतून आमकां ताण लागता. बट त्या खातीर सामरियाचे स्त्रियेक जेजू म्हणटा हांव दिता तें उदक तूं पेशी जाला आनी परतून ह्या बाय लागीं तूं येवची नाय. ती तान हांव मात्र बागोवंक शकता. जॉन चॅप्टर 6:35 पळय. जॉन चॅप्टर 6:35 भोव अपुरबायन म्हणटा आमकां जेजू ते आसूं तें पळय. जेजून तांकां सांगलें हांवूच तो जिविताचो उंडो. म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना. जेजू लागीं कोण वेता ताची भूक थांबता. 5,000 लोकांक जेजू पळयले तक्षणाचे काळीज कणवळ्ळे जेजूचे. अरे देवा इतलो भुकेन आसा हांकां कोणाकी पाटी धाडूंक नजो. हांची भूक थांबोनूच हांवें पाटी धाडची. जेजूचे काळीज पळया. म्हणजे म्हाका सिंपल जेजूचे काळीज पळया. कित्याक हें सांगता म्हणल्यार आमी आज फेंतेकोस्ताच्या परबेचे दिसा आमची खंयची भूक आसा. खंयची तान आसा. थोडे जाणां फारीकपण घेवची तान. थोड्या जाणांक हेराचें नांव पाड करची एक तान. थोड्या जाणांक फाटल्यान खोबऱ्यो उलोवची अनेक तान. थोड्या जाणांची आमच्या जिवितांत लैंगिकाची अनेक तान. बेद्यापणाची अनेक तान. खोट्या आशेची अनेक तान. अको दीस इंटरनेटार बसून अशी अनेक तान. जायती तान आमच्या भितर आसा. त्या खातीर जॉन 6:35 परतून एकडें वाचया. जेजून तांकां सांगलें म्हळें हांवूच तो जिविताचो मुंडो. म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना. म्हाका सत म्हणटा तो केदींच ताण येवचो ना. त्या खातीर जॉयल प्रवादी पुस्तकांत 23:1 पळया. 23:1 बो अपुरबाय म्हणटा की आमकां ह्या उपरांत सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो आत्मो घालतलो. कोणाचो आत्मो घालतलो? म्हजो आत्मो सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव घालतलो. तुमचे पूत आनी तुमचो धुवो प्रवाद करतल्यो. तुमचे जाणटे स्वप्न येतले आनी तुमचे तरणाटे दर्शना देखतले. पवित्र आत्मा भरल्या वेळा तुमचे तरणाटे दर्शना देखतले. म्हणजे मग न्हू आमच्या यूट्यूब डिवायन मर्सी चॅनलांत सुमार 8 ते 9 जावन तरणाटे डे अँड नायट काम करतात.
म्हजे सांगात बारीन येतात, दुबय येतात, जांफ्रो थोडे हांगास रावन काम करतात, आमच्या सांगात रावन रिट्रीट सेंटरांत वावर करते आसतात, रेसिडेन्सी रिट्रीट आसल्या वेळार खंय प्रोग्राम आसा ते म्हजे सांगात काम करते आसतात, तांकां तान तान हांगा म्हणटा की आपुवे तुमचे तरणाटे दर्शनां देखतले, आमच्या तरणाट्यांनी दर्शनां पळोवंक जाय, आमच्या तरणाट्यांनी दर्शनां पळोवच्या पयले आमी वडिलांनी दर्शनां पळोवंक जाय, आमी खंयचे खंयचे ताणेन बुडोवन रावचे न्ही, आमचे भितर आमची काळजां लासूंक जाय देवाच्या मोगान, आमी शुभ वार्ताच्या ताणेन लासूंक जाय. आज म्हणजे एकल्यांक म्हणे सांगूंक जाय, आज फेंतकोस्ताच्या दिसा देव तुजो मोग करता, जेजू तुज्या खातीर आयला, जेजू पातकांतां सुटका लाभयता. एकल्यांक म्हणे म्हणूंक जाय. पेद्रू फेंतकोस्ताचो उठलो, पळय एक घडी बरं, Acts of Apostles chapter 2 verse 1 वाचया आमी. फेंतकोस्ताचे परबेचो दीस आयलो आसता, ते सोमेस्त एक सुवातेर सांगाता मेळून आसले. तेदवा एकच सणे कठीण जड बरे आयिल्ले बरे मोळ भरताना एक आवाज आयलो आनी ते बसून आसले त्या घरान भरलो. तोवळ तांकां दिसलो उज्या सारक्यो जिबो, ते विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. आता पळया 2 verse 14 वाचया आमी. 2 verse 14. तोवळ पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो. तोवळ पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबा रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो, ताळ्यान अशें म्हणा लागलो, जुदेव भावानो, जुदेव भावानो आनी जेरुसलेमाच्या निवासियानो, म्हाका आयका आनी हांव आतां सांगता त्या उतराक चीत दिया. तुमी चिंता त्या प्रमाणे मनीस पियोन आमाल जावंक नान. आता सकाळींची 9 वरां जालीं तितलींच, पूण हे योएल प्रवादे मुखान देवान सांगून दिल्ले बरें घडलां. ताणें म्हळें आनी निमाणे दिसांनी हांव करतलो म्हणटा देव. पळय पळय म्हणजे मगच्यान पेद्रू उठोन एकच पटी पवित्रात्म्यान बरोवन सगळ्यांक शुभ संदेश प्रकटणी करता. जेजू जिवंत जाला, जेजू तुमी कुर्सायला, पाताक रडा, जिवीत बादला. म्हज्या मगाच्यान ताचे उतर आयकलो हजारो लोक त्या दीस पवित्र स्नान घेवंक पावलो. आयज फेंतकोस्ताच्या परबेच्या दिसा क्रिस्ताची पाटलावतार जावन आसली आमी एकल्याक शुभ वार्ता प्रकटणी करूंक जाय आज. आनी एक आमचे प्रधानमन बरे संवसारा शुभ वार्ता प्रकटणी करतल्या जण एकल्यां खातीर मागोवंक जाय. म्हणजे म्हाकाच कळीत आसा, फाटल्या दिसा सुमार 14 दीस हांव दुबय आसलो. एक दीस आसतना सकाळी 7 वरां पावलो, 9 वरां परतून शुक्रार शनिवार आयतार कंटिन्यू रेसिडेन्सी कपल्स रिट्रीट, कुटुंबाची गोबायलांची रिट्रीट विनालय आमचे अंधेरी. म्हज्या मगच्यान एक कडेन टायम नासतना आज रातीस सांजेर म्हज्या मगच्यान मिरा रोड आराधन रिट्रीट काबार जाली आनी एक प्रोग्राम कंटिन्यू वयल्या वयर प्रोग्रामां. कित्याक आमी शुभ वार्ताक संवसार ताणे ते आसा, त्या खातीर खंयच्या ना खंयच्या मुखांतर आमी जेजूची वळख संवसारात दिवंक जाय. मात्र न्ही शुभ वार्ता प्रकटणी जाल्यार मागोवंक जाय. आज कितल्याशो शुभ वार्ता मेळोंक ना, कितल्या सुवातेर म्हज्यो फोट गजाल्यो मेळ्ळ्यात, थंय सत कळीत करचे म्हजें आनी तुजें काम जावन आसा. त्या खातीर हर एकल्यांक आमकां शुभ वार्ता प्रकटणी करूंक त्या देवान आपण दिला. त्या खातीर हांव तुका मजतदार धाडटलो, तो मजतदार सदांच तुमच्या सांगाता आसतलो, तो मजतदार सदांच तुका आदार दितलो, तो मजतदार तुका लीड करतलो, गायड करतलो, समजयतलो आनी शिकयतलो. आनी हर एका दिसा संवसाराच्या अखेर पर्यंत तो तुमच्या सांगातच आसतलो. एक घडी आमचे थोडे दांपया ह्या स्वात अर्घ दिता आसतना माग्या पवित्रात्म्या तुज्या पदवेन, तुज्या सक्तेन, तुज्या देण्यान, तुज्या फळान आमकां भर म्हणून तसो आमी अर्घ दिवया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. काळीज म्हजी तारिला तुका, मन म्हजें आशेला तुका, म्हजी आशिला तुका, काळीज म्हजें तानेला तुका, काळीज म्हजी तारिला तुका, मन म्हजें आशेला तुका. म्हजी आशिला परत म्हणया काळीज म्हजें तानेला तुका सुम्या, काळीज म्हजी तारिला तुका, मन म्हजें आशेला तुका, म्हजी आशिला तुका. येसो येतू सुम्या, ये तू दुनिया, ये तू सोम्या, येतू धनिया, ये तू दुनिया, सगळे आमी उलोवमान म्हणया येतू धनिया,
येतो सुम्या तू धन्या तुझ्या आत्म्यान म्हाका भर तुझ्या पदव्यान येतो धन्या तुझ्या देण्यार म्हाका भर म्हजे उण्या पावण नसकत हिरारा बेसारा पयस कर येतो धन्या पावई म्हाका त्या सर्गीच्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा पावई म्हाका त्या सर्गीच्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा पावई म्हाका त्या सर्गीच्या काळीस म्हजे तानेला तुका काळीस म्हजे तानेला तुका मन म्हजे आशेला तुका मन म्हजे आशेला तुका काळीस म्हजे तानेला तुका काळीस म्हजे तानेला तुका मन म्हजे आशेला तुका मन म्हजे आशेला तुका भाग्य एक उडी भर आमकां आमची चिबी जेजूच्या समर्पण दिव्या खंतीन बुडलेल्यांक तुवें बुजायलाय पिडेन आसलेल्यांक तुवें गुण केलाय पयस कर म्हजी खंत बेजार आयच्या दिसा ती तूं म्हाका तुजी सासाय म्हणून मागया हे पवित्र आत्म्या आज म्हजी खंत बेजार पयस कर जेजूचे समाधान अनुभव करची कृपा आज म्हाका लाभय तुझ्या देण्यान तुझ्या फळान आज म्हाका भर पवित्र आत्म्या आज म्हजे घेवन ये सगळ्या वाईट तर म्हाका निवार म्हणून आम्ही सण ऐकले म्हणे खंतीन बुडलेल्यांक तुवें बुजयलें पिडेंत आसलेल्यांक पिडेंत आसलेल्यांक तुवें गुण केले खंतीन बुडलेल्यांक खंतीन बुडलेल्यांक तुवें बुजयलें पिडेंत आसलेल्यांक पिडेंत आसलेल्यांक तुवें गुण सपारात म्हणे खंतीन बुडलेल्यांक खंतीन बुडलेल्यांक तुम्ही आमची पिडा आमची हिराय आमची बेजाराय या सणवारचे दिस आमचे दान पयस कर तुझ्या आत्म्यान तुझ्या सत्यान भर पयस कर मोजी खंत बेजाराय पयस कर म्हजी खंत बेजाराय मोजी खंत बेजाराय पयस कर म्हजी मोजी खंत बेजाराय ती तूं म्हाका तुजी दीस ती तूं म्हाका तुजी दीस काळीज म्हजें काळीज म्हजी तानेला तुका मन म्हजें आशेला तुका मन म्हजे आशेला हालेलुया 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 अर्गा तुका महिमा तुका वाकड तुका स्तुती तुका वंदन तुका हो सकाळची वेळा तुका आमी अर्गायता जेजू वाकडटा दिन वाजता नमस्कार करता दोस्तो राय सोराय दोस्तो दर्या सोदरी सगळो दीस आमचो चलो उरतलो राय तू जावन आसाय आमचो आदार आमचो उजवाडदार आमचो चिंतन तू आसाय आज हाताखालचे सगळी कामां आमी तुज्या मुखार उबारता आयची मांडवळ तुज्या मुखार उबारता आयचो दीस आमी तुज्या मुखार उबारता तुज्या आत्म्यान तुज्या सत्तेन तुज्या देण्यान तुज्या फळान तू आमकां भर सगळ्या वायट तर आमकां निवार सर्गीच्या सत्यान सर्गीच्या प्रेस केन तू आमकां भर आशीर्वाद आमच्या जिवितांत वळोवन दी म्हणून आज आमी तुज्या लागीं परत मागता मन म्हजी आशेला तुका काळीज म्हजी काळीज म्हजी तानेला तुका मन म्हजी आशेला तुका. गुड मॉर्निंग ब्रदर आणि तुमच्या सगळ्या टिमांक हांव देव बरो करूं म्हणून आनी देव बरो दीस दिवं म्हणून मागता. कालच्या दिसा परच्या दिसा म्हजें दुयेचें बॅग भायर पडलें आनी म्हाका तें कळयल्लें तक्षण सोम्या हांव आकांतांत आसा म्हाका कुमोग करूंक तुर्त कर एंत मागणें हांव कितले पटी सांगता तितले पटी सांगलें. मागीर हांवें पेटिशन घालें थोड्याच वेळान आमचें तें बॅग आमकां फाटीं मेळ्ळें. ह्या खातीर हांव दुनिया देवाक काळज जाताना अर्गां भेटयता आनी तुमच्या टिमांक आनी सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव तुमकां सगळ्यांनी तुमचे उतार सगळे संवसाराच्या पंतान पंत पावून सगळ्यांनी एक हिंडी एक गोवळी जायशें करूंक देव तुमकां आदार दिवन म्हणून मागता. अर्गां तुका सुम्या जेजू होकलाप तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव बंटवळटां साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक जेजू लागीं मोगसाणें मागता. म्हज्या डॅडीक कठीण बावळो दूख आसलो. खंयचें काम ताच्यान करूंक जायनासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव सदांच तें रिपीट करनासलें. आनी आतां म्हज्या डॅडीचो बावळो दूख उणो जाला. तशेंच म्हजी दुसरी साकसावन आसा दोगां भुरग्यांची. म्हजी मम्मी कामां हेचे कडेन दोगां भुरगीं हुशार नासलीं. तांची वेट मस्त उणी आसली. तशें तांकां सुमार टेस्ट करूंक आसलें.
तातूंत कानाच्या टेस्टांत एका भुरग्याचें कानाचें टेस्ट सक्सेस जालें आनी एका भुरग्याचें 3-4 फावटी केल्यार तें सक्सेस जावंक नातलें. तवळ मम्मीक मस्त टेन्शन जालें आनी मम्मीन जेजू लागीं मागलें ह्या भुरग्याचें कानाचें टेस्ट बऱ्या रितीन जावं दी आनी ती वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक लागली. टेस्टा ते दळाई वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनाच आसली आनी तवळ तें कानाचें टेस्ट सक्सेस जालें. इतलें व्हड अजाप केल्या जेजूक जावं वर्गां स्तुती आनी महिमा. तशेंच म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा म्हजी एक की मिस जाल्ली. म्हाका मस्त इम्पॉर्टंट जावन आसली आनी म्हजे ते कामां करची की जावन आसली. तशें जाल्यार कितले सोदल्यारी खंय सोदल्यारी ती मेळोंक नातली. लास्टाक ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन घालें आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासलें. विदीन 5 मिनिट्स म्हणल्यार बरी म्हाका ती की पाटी मेळ्ळी. इतले व्हड अजाप केल्या जेजूक अर्गा जावं स्तुती आनी महिमा. तशेंच जेजून म्हज्या जिवितांत साबार उपकार केल्यात. अर्गा स्तुती होगळाप थँक्यू जेजस, लव यू जेजस. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव विस्नार आशिर्वादांनी बरो म्हूण मागता. 5 बसोनी सकाळीच्या वेळ आमी नियाळया. 2 टेस्टमनी साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. साम चॅप्टर 72 वर्स 12. कित्याक ताका उलो मारतल्या गरिबांक, दुर्बळ्यांक आनी आदार नातल्यांक तो पावतलो. साम चॅप्टर 102 वर्स 17. निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो, तांच्या मागण्यांची तो बेपरवा करचो ना. साम चॅप्टर 107 वर्स 14. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली, तांच्यो सांखळ्यो ताणें तुटयल्यो. साम चॅप्टर 34 वर्स 7. सर्वेस्परां भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. हे सकाळीच्या वेळा देवाचो दूत आमकां आदाराक आसतलो आनी तोच आमकां राखून व्हरतलो. परत आमकां 2 टेस्टमनी परत आयकुया. हांव बेंगलोरतावन उलयतां. हांव म्हज्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजें CA फायनल एग्जामाक प्रिपेर करूंक स्टार्ट करतना हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागूंक रिक्वेस्ट केलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. फिलिपायन्स 4:6, 7 आनी 8, विजडम 7:7. आमी केदाळय सकाळी आनी सांजेच्या मागण्यांत रिपीट करून आसल्याव. नोव्हेंबर मंथान ताणें ताची एग्जाम दिली CA फायनल फर्स्ट ग्रुपाक आनी 10th जानेवारी 2023 ताचें रिजल्ट आयलें आनी तें पास जालां. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव फेल्सिटा आनी हांव दुबयच्यान उलयतें आसां. हांव म्हजे 3 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयल्या सुवातेर म्हज्या दुवेक एडमिशन करतना 4 year old म्हज्या दुवेक एडमिशन करतना स्कुलाक म्हाका मस्त मन आसलें की ताणें एक कॅथलीक इस्कॉलान शिकायचें म्हूण सांगून. बट त्या स्कुलान एडमिशन मेळोंक मस्त भंग आसलें. नापल्यार मॅनेजमेंटाचें रेफरन्स जाय आसलें. ह्या वेळार आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें आनी आमकां ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें आमी वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअस रिपीट करनासलें आनी हांवें मागलें जेजू तुका खुशी आसल्यार आमकां ह्या स्कुलांत सीट मेळाशें कर म्हणून. आनी म्हजें लॉर्ड सिस्टमान सिलेक्ट जालें. त्या देखून हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दितां. दुसरें टेस्टमनी जावन आसा. म्हाका म्हज्या ब्रेस्टांत लंप आसलो आनी हाच्या वरवीं म्हाका पेन आसलें. इवन दो तें डेंजरस न्ही जाल्यारय म्हाका डॉक्टरान सांगलें की एवरी मंथ तें पेन तुका रिपीट जातालें म्हूण सांगून. सो हांवें 3 वरांच्या आराधना वेळार मागलें ही दूख म्हजी नपयस कर जेजू म्हूण सांगून. आनी दुसऱ्या दिसा जावन ती दूख नपयस जाली. त्या देखून हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दितां. आनी तिसरे टेस्टमनी जावन आसा. आमी एक फॅमिली वेकेशन प्लॅन केल्लें आनी ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. सो तें वर्ड ऑफ गॉड आमी एवरी टायम रिपीट करनासल्या आनी आमचें वेकेशन बऱ्या तरान मुग्दून आमी पार्टी
दुबय येवन पावल्ल्या खातीर हांव धन्य देवा काळजांत हांव नरकां दिता आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक थँक्यू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जणेकले म्हज्या मोगाचे न्हू आमचो हात उक्ते दवरया. हे पवित्र आत्म्या म्हजे देवानी तुज्या सत्यान भर, तुज्या देण्यान भर, तुज्या फळान भर. ये पवित्र आत्म्या ये म्हजे काळीज म्हजें मन नितळ कर. तुज्या देण्यान भर, तुज्या फळान भर. गांवचिनी बिरांत पयस कर, अस्कत असमतान पयस कर. उक्ते दवर तुमचे हात दैविक सत्यान बकरा, दैविक सत्यान बकरा, दैविक सत्यान बकरा. दिस सकत आमच्या जण एकल्याची जिवीत वळोवन दी, आमच्या जण एकल्याची जिवीत वळोवन दी. तो पवित्र आत्मा आमची काळजां परिवर्तन करूं दी, आमची काळजां परिवर्तन करूं दी, आमची काळजां परिवर्तन करूं दी. हालेलुया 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 हालेलुया. शबांत्र माधवंत्र मालिदर कांतला कीरी रे शबांत्र मालिदर कांतला रामचंद्र मालिदर मिकल टुबड़ा मरियल टुबड़ा मिकल टुबड़ा मरियल टुबड़ा मिकल टुबड़ा रुति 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 रुति. ये पवित्र आत्मा तुझ्या पदवीनं कबूल, तुझ्या सत्यानं कबूल, आज दैविक ध्यानानं कबूल. हालेलुया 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 हालेलुया. सगळीची सकत आमची देवाने होती, सगळीची पदवी आमची देवाने होती. आमच्या अस्कत काय होण्या पाहून अडकळ गिरा राय आपलं सण सुधी आवळा. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो फाल्यां विशेष मांडवळ जावन आसा एवक्रिस्टीक मेरिकला विशयान 3 ते 4 एकच घंटो पवित्र सक्रमेंता मुखार. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो कोणी तुमी 3:15 3:20 जॉयन जायनाका, 3 वरां जॉयन जाय. कित्याक 3:05 पवित्र सक्रमेंताचें आराधन आमी सुरू करता. त्या खातीर 1 वर पवित्र सक्रमेंत माग्या माग्या कंटिन्यू माग्या. सोमीची सकत आमी अनुभव करया. कशें उंडो आसते मास केले, वायन आसते रगत केले, तसो जेजू आमची जिवीत परिवर्तन 40 दीस सुखान आसतना ह्या आराधनात तुमी भाग घेया आनी सोमीची वर्ती सकत जोड घ्या. ह्या सब ब्रेस्तारा दनपार 1 ते 6 विनवणेचें आराधन, 6:30 ते 7 मीस, 7 ते 9:15 भुरग्यां खातीर. कित्याक इस्काला कॉलेजी सुरू जातात. सगळे वर्स तेणी बऱ्या रितीन काडूंक जाय. तुमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक घेवन येया. आनी तशेंच कोंकणी इंग्लीश, इंग्लीश कोंकणी दोनी लँग्वेज आसतले. आनी भुरगीं पिडेस्त आसा, ऑटिझमाची भुरगीं, खंयची भुरगीं पिडेस्त आसा जाल्यार त्या भुरग्यांक घेवन येया. आनी विशेश रितीन जुनाचो म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार भुरग्यां खातीर तरणाटे ह्या जाग तेलोणीकन विशेष रितीन मागणी करतलो. सुखान आसतना एकामेकाक सांगा, येया व्हड्या संख्यान सोमीचे सकत अनुभव करा. फाल्यां दनपार 3 ते 4 एवक्रिस्ट मेरिकल आमचे सुरू जाता. सांगा एकामेकाक, येया आनी सोमीची दैवी सकत अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतान उलयतां. देवान आमकां केल्ल्या बरेपणाची थोडी साक्ष दिवंक हांव आशेतां. पयली साक्ष म्हज्या 5 वर्सांच्या नातवाची. ल्हानतावन ताच्या भलायकेंत प्रॉब्लेम आशिल्ले, ताका समा उलोवंक जायनासलें आनी तो आतां बरो आसा आनी आतां उलयता. दुसरी साक्ष चरको खेळटाना ताच्या दोळ्या भितर मार जालो, दोळे उक्ते करूंक जायनासले. डॉक्टरान 10 दिसांचें ट्रिटमेंट सांगिल्लें. तवळ आमी देवाची उतरां व्हडा विश्वासान रिपीट करते आशिल्ल्यां आनी दोळो 3 दिसां भितर समा जालो. तिसरी साक्ष म्हज्या दनपरा घांटींत तवळ तवळ दूख पडोवन चलोवंक कशें जातालें. एक दीस म्हाका दूख पडोवन चलोवंक कसो जायना जालें. ह्या वेळा हांवें व्हडा पातयेन देवाक उलो मारलो आनी मस्त मागणें केलें आनी देवाची उतरां उसारून सरवलीं. आखरेक गूण जाल्यार हांव साक्ष दिता म्हूण बसयलें. दुसऱ्या दिसा म्हाका समा चलोवंक जालें
आनी आतां 4 म्हयने जाले येदोळ पर्यंत म्हाका दनपाराकंटींत दूख पडोना आनी दनपाराच्या 3 वरांच्या मागणे आनी सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांवें मागुल्ल्यो थोड्यो गरजो आमकां फावो जाल्यात. ह्या वेळा आमकां देवाची उतरां दिवन आमच्या गरजांकी दीस रात मागणें करच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देवाची दराळ आशिर्वादां मागता. अर्गां होगळाक स्तुती जावं तुका सुमिया जेजू. Praise the Lord. This is Justin from Goa. On 5th December, I had sent my petition to Brother Prakash, requesting him to pray for me for a job. Brother Prakash gave me word of God, Joshua 1:9, Isaiah 41:10, Jeremiah 29:11. I was reciting this word of God constantly. By the grace of God, on 9th December, I got a job proposal. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I would also like to thank Brother Prakash and his team, and may God bless them abundantly. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. तुका डिसेंबरांत म्हज्या काजानाचें काजार आसलें. त्या काजाराक ताका येवंक मस्त खुशी आसली आनी तो येवंक जायना म्हूण मस्त बेजारायन आसलो आनी मस्त कायो ताका येतालो. त्या वेळार हांवें जेजू पतयेनी दोन मागलें आनी ताका येवंक गांवाक येवंक आनी काजाराक एटेंड जावन फाटीं वचूंक जे जणू फावो केलें. त्या लागून हांव जेजूक अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या विजिटीक विजाचेर मस्त अडचण्यो आसल्यो. वचोंक म्हाका जायनासलें. हांवें जेजूक पतयेनी दोन मागली आनी जेजून म्हाका वचोन फाटीं येवचें भाग फावो केलें. त्या लागून हांव जेजूक अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, होगलोप तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आमच्या मागल्याक मस्त देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव जसपिना कासरकडसून उलयतां. देवान केल्या सर उपकारां खातीर हांव देवाक काळजांतान अर्गां दितां. पयलें म्हजें साक्ष म्हजे घोवाची. म्हजे घोव डिसेंबर म्हयन्यांत बरो नासलेलो. त्या वेळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक वॉयस मेसेज दिवन धाडलेलें. तेणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिवन धाडलेलें. हांव तें 3 वरांच्या मागणेच्या वेळार हांव तें रिपीट करतालें वर्ड ऑफ गॉड. तशेंच म्हजे घोव बी रिपीट करतालो. म्हजे घोव मस्कतांत काम करना आसा. तो बी 3 वरांच्या मागणे वेळार तशेंच साकणीचे मागणेचें आयकता. आतां म्हजो घोव बरो आसा. जेजून ताका आपडून गूण केला. आतां तो बरो आसा. तशेंच हर एक आराम ना जाल्यार तेन्ना देवान ताका राखून वयला. देवाक हांव काळजांतान अर्गां दितां. तशेंच म्हजें तो साक्ष म्हाका ताळेसर कल्या बसून जातालें आनी हांवें 3 वरांच्या मागणेच्या वेळार हांवें जेजू कडेन मागलें, जेजू म्हाका ताळेसर कल्या बसून जाता, म्हाका आपडून गूण कर म्हणून. आनी गूण जाल्यार हांव साक्ष दितां म्हूण सांगलें. आतां हांव बरें आसा. जेजून म्हाका आपडून गूण केला. तशेंच ह्या मागण्या वरी आमकां मस्त बरेंपण जालां. मतीन शांत समाधान, घरान शांत समाधान मस्त बरेंपण जालां. त्या खातीर हांव जेजू काळजांतान अर्गां दितां आनी मागले सर उपकार आमकां दिल्या खातीर जेजू काळजांतान अर्गां दितां. तशेंच मरिये मायेक, सांबस्तेवांक अर्गां आनी महिमा. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.